माय मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. वास्कोच्या एका अपार्टमेंटाच्यो कोसळ्यो 2 बाल्कनी. ताकतिकेन कारवाय करून खर धोरण लावचे चालीक. वास्कोत जीण जाल्ल्या इमारतींच्या धन्यांचेर करची खर कारवाय. आमदाराची मागणी. म्हारगाय तेकल्या मळबात. सामान लोकांचे हाल. चवथीच्या बाजारात 100च्या वस्तूंनी 500 ते 1000 गाठली. दर आयकूनच सामान्य लोक तसेच समाज वावुरप्यांच्यो तापल्यो तोकल्यो. काल जाले 1.5 दिसांच्या गणपतींचे विसर्जन. गणपती बाप्पा मोरयाच्या गजरात गणेश भक्तांनी पावयल्यो गणेश मूर्ती. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. वास्कोच्या एका अपार्टमेंटाच्यो 2 बाल्कनी कोसळ्यो. हे विशीं ताकतिकेन कारवाय करून खर धोरण चालीक लावचे अशी मागणी नेट धरता. ह्या इमारतीच्या धनियाक जपसालदार थारावपाक जाय अशें आमदारान सांगले. वास्कोन जीर्ण जाल्ल्या इमारतींच्या धनियांचेर खर कारवाय करपाची मागणी आमदारान केल्या. म्हाका एकूच सांगन दिसता, आज जे अश्यो बिल्डिंगेनी ओनर्स आसा, भितर ज्यांचे फ्लॅटाचो जागो आसा, कितें आसा, म्हाका दिसता तुमी बी आतां मातसो खंय तरी आपले सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी धरून तुमीय फुडाकार घेवन मातशें तुमकां कमी मेळटा जाल्यार कांय फरक पडना, पूण एटलीस्ट सगळ्यांक जीव तरी वाचतलो. आज तुम्ही 300 FIR पडला. 300 FIR तुमकां भरपूर मेळचे अशें आमी मागता. पूण खंय सपोज वयर सकयल जाता जाल्यार तुमी ते स्ट्रिंजंट हार्ड स्टँड घेवचो न्ही की आमकां इतलेच मेळपा जाय, आमकां इतलेच मेळपा जाय. मातशें खंय तरी वयर सकयल करून इन जनरल पब्लिकाच्या, कित्याक हांगा हजारांनी लोक वता, हे केला. आनी त्या खातीर हांव तांचेय रिक्वेस्ट करता की तुमी एक हार्ड स्टँड घेनासतना जाता तितले कॉम्प्रोमायज करून मिनिमायज करून कशें जाता तशें तुमकां मॅक्झिमम बेनिफीट मेळचें अशें आमी मागताच. पूण ना मेळना सपोज पसून, कित्याक ह्यो बिल्डिंगो आतां हांगा पळय स्पेसूच ना. हांगा म्हाका दिसता 300 स्क्वेअर मिटराची जागो आसतलो, मॅक्झिमम 400. हे 400 स्क्वेअर मिटरान 300 FIR 1200 स्क्वेअर मिटर जाले तुमकां बांदपाचें. बाकीचें पार्किंग आसा, हें आसा. सो तुमी एक खंय तरी वर्कआउट करा आनी तुमी स्ट्रिंजंट रावं नाका, तुमी सामकें हार्ड स्टँड घेवं नाका. जाता तितले बेगीन हें करात. आनी हो इश्यू गेले 3 वर्सां हांव असेंब्लीन प्रत्येक टायमाक रेज करता. ह्यो ज्यो ओल्ड एंड डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स आसा ह्यो तर एक तर मोडपाक जाय, नाजाल्यार कोण पळय आमचे जे ओनर्स आसा हांचे तांकां नोटिसीस वचून तांची प्रॉपर्टी सेफगार्ड करपा खातीर ताणें हें घेवपा जाय. हांगा जाला कितें की ओनर जे हांगा बिल्डिंगेचे जे आसा ते सुशेगाद खंय तरी म्हापश्यां पणजे खंय तरी मोठे मोठे मनीस आसा आनी अनसेफ असल्यो बिल्डिंगो आमकां खावच्यो पडटा. हें हांव प्रत्येक टायमाक सांगता आनी अजून हांव सरकारा कडेन विनंती करता हाजेर कितें तरी एक पॉलिसी डिसिजन घेवचें. हे जे ओनर्स आसा आनी जे सुशेगाद आसा, जे आपली प्रॉपर्टी साल्वार करपाक सेफगार्ड करूंक शकना, हांकां इमिडिएटली नोटिसीस धाडपा जाय. फाल्यां कोणूय जालो, कितेंय जालें, फाल्यां कोण मेल्लो जाल्यार कोण जबाबदार आशिल्लो, ह्या ओनर्सांचेर हांकां ओनर्स घालपाक जाय. मेलो जाल्यार फाल्यां तुमी फारीक करपा जाय म्हूण तांचें सगळें. हें हांव प्रत्येक टायम रेज केल्लें आसा आनी हांव आतांच ऑनरेबल CMाक फोन मारतालो, कलेक्टराक फोन मारिल्लो आसा. कलेक्टरान सांगलां आपूण इमिडिएटली पयलीं त्यो बॅल्कनी बी तोडपाक लायता आनी एटलीस्ट मातशी तरी स्टेबल करपाक लायता. पूण म्हाका दिसता हें सोल्युशन न्ही. ह्यो ज्यो एक 8-10 बिल्डिंग्यो वास्को भितर आसा आनी गोंयभर आसा, म्हणजे वास्को भितर ज्यो 8-10 बिल्डिंग्यो आसा तांचे ओनर्स तांकां कांयच पडून वचूं ना. तांकां ते पडूं नाजाल्यार कोण मरूं, तांकां कांयच पडून वचना. पुलीस स्टेशना फुडली बिल्डींग जंय हजारांनी लोक वता. हांव परत सांगून पसून कोण तो ओनरूय येना आणि डिस्ट्रिक्ट ऍडमिनिस्ट्रेशन ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता. लास्ट 3-4 वर्सां आमी कंटिन्युअसली कावन्सिलर आशिल्ले तेन्नाय बी डायलेपिटेटेड बिल्डिंग्स आसा पळय वास्को सगळ्यो, तांचे लिस्ट दिवन खंय तरी कितें तरी एक्शन जावची म्हणून आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न करत आसा. आनी हाज्या खातीर आज नशीब म्हणटा हांव, हें जालां तेन्ना कोणूच हांगा नाशिल्ले आनी कोण येरादारी नाशिल्ली. एखाद्या चवथीचे दीस आशिल्ले आनी एखाद्या लोकूय नाशिल्ले आनी सुदैवान कांयच ट्रॅजेडी जाली ना. पूण कितेंय जाल्लें जाल्यार अननेसेसरी त्रास जावपाचो लोकांक. आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटानूय बी आमी परत रिक्वेस्ट केलात आनी परत जेन्ना बँक ऑफ महाराष्ट्राची जी बिल्डींग आसा ती बी आमदारान मदीं पडून खंय तरी कावन्सिलान डिसिजन घेवन आमी ती डेमोलिश केली, कित्याक ती बी खूब इट वॉज डेंजरस. ती सामकी मेन रोडार आशिल्ली. ही बिल्डिंगाचे आतां हे बिल्डींग इज एन आय ओपनर. हे जाल्ल्याक आतां ज्यो बाकीच्योय बिल्डिंगो आसा, MMCचे क्वॉर्टर्स आसा, तांचे अशें खूब वायट स्थितीन आसा, वयले स्लॅब्स पडत आसा. सो म्हाका दिसता कावन्सिलाच्या वटेनूय आमी
ऑलरेडी तांकां हे दिल्लें आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी एक ऑर्डर काडची, एक पॉलिसी करची आनी खंय जातून ह्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसा त्यो डेमोलिश करून एक नव्यो बिल्डिंग्स ताजेर बांदपाच्यो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. म्हारगाय मळबाक तेकल्या म्हणपाक अतिताय जावची ना. सामान्य लोकांक दर आयकूनच कितें म्हारगायके सायबिणी म्हणचें पडटा. चवथीच्या बाजारात 100च्या वस्तूंनी 500 ते 1000 गाठली. चवथ म्हणटकच विक्रेते वस्तूंची दर वाडयतात, तोंडाक येता ती दर सांगता. सामान्य लोकांक हाचो त्रास सोंसचो पडटा. सरकारान हाचेर दखल घेवपाक जाय. वाडलेल्या म्हारगायेचेर सामान्य लोक तशेंच समाज वावुरप्यांच्यो तकल्यो तापल्यात. ते कितें म्हणटात पळयात. मार्केटान काल माटोळेचे सामान हाडपाक गेल्लो. 2 हार घेवपाक गेलो. येदोसो हार 500 रुपया म्हणपाक लागले. ताका विचारलें हांवें, रोजा लंडनासून हाडल्या रे काय म्हणून. ते गुलाब चायनासून हाडले, शेवती खंयसून हाडले, शेवती खंयसून हाडल्या काय विचारले, जर्मनीच्यान येयल्या काय म्हणून. ना 500 रुपया म्हणटकूच विचारचेच पडले ना. त्या 500 रुपयाच्या हारान एक 50 फुलां आसतली. एक फूल कशें पडले तर तशें जालें. एक फूल कशें पडलें. जी गोष्ट 20 रुपयान इतली मेळटाली ती आतां 100 रुपयान इतलीशी मेळटा. कितें फुलां ती कळ्ळें तुका. म्हाका दिसता खंयचो मंत्री वचोंक ना बाजारान, MLA वचोंक ना. अरे म्हाका एक सांग, आसा तो करतलो रे, ना तो बाबडो कितें करतलो. अरे येदोचो हार 500 रुपया, येदोचो हार 500 रुपया म्हणून विचारता. लंडनासून, जर्मनीसून, चायनाच्यान हाडल्या काय म्हणून. कितें रे लज दिसपाक जाय तुमकां. अरे 12 म्हयन्याचो धंदो तुमचो तो. मदींच चवथ येतकूच कसो रेट वाडटा रे. मदींच चवथ येतकूच कसो रेट वाडटा. लोक घेतले म्हणून तोंडाक येता तो रेट सांगता. तोंडाक येता तो रेट सांगता. म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय. हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान आमकां फुलां उपलब्ध करून दिवपाक जाय रिजनेबल रेटीन. कित्याक सांग सगळेच लोक एफोर्ड करूंक शकना. कितें चवथ श्रीमंतांची आनी गरिबांची. कळ्ळें तुका. गरिबांक मातशें एक रिजनेबल रेटान तांकां फुलां घेवंक मेळोंक जाय. सगळींच फुलां घरा कडेन लागता अशी ना. घरा कडेन आपली दसवंतीची फुलां आनी 2-3 रोजां लागता. बाकीची फुलां भायरसून हाडची पडटा आनी हार वो हाडचोच पडटा. आनी हे फुलकार ह्या टायमाचेर गैरफायदो घेतात लोकांचो. सणा पर्यंत हेंच्यांनी लूटमार करून सोडल्या सगळी. कितें रे येदोसो हार 500, येदोसो हार 1000. कितें चल्लां. म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंय सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय आनी चतुर्थीच्या टायमार हॉर्टिकल्चरान आमकां फुलां उपलब्ध करून दिवपाक जाय सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आख्ख्या गोंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जेणे करून लोकांक फुलां रिजनेबल रेटीन मेळटले. तुमी म्हणटले माटोळेचें सामान म्हारग जाला. माटोळेचें सामान म्हारग कित्याक जाला. ह्या सरकारान आमची जंगलां काबार करून सोडल्या. हरण मेळना, बाकीचे सामान आहा तें मेळना. तरी पूण आमचे गोंयकार डोंगरान जंगलान भितून वचोन ते सामान हाडटात आनी आमकां उपलब्ध करून दितात. म्हणून माटोळेचें सामान म्हारग जाला. फुलां कित्याक म्हारग जाली तुमची. अरे म्हाका सांग, चवथीच्या आदल्या दिसा 20 रुपयान इतली फुलां आनी मागीर चवथीच्या दिसा 100 रुपयाक इतलीशी फुलां. कितें रे. आनी येदो हार 50 रुपया, चवथीक तो 500 रुपया. हें बरें आहा तुमचें. पूण आयज एक म्हापसा मार्केटान जेन्ना हांव गेलो तेन्ना नवे आमचे कोण शेतकार कोणी बसता बाजारांत आनी कोण इतून घेवन बसता. तितूनसून हे हांवें 1, 2, 3 आनी 4 ह्यो मोळी घेतली. आनी भितरसून एक अजापाची गोष्ट म्हणजे आनी सरप्रायझींग आनी म्हाका मनाक पासून खूब खोशी दिसली की एक मोळी 100 रुपया. म्हणजे हांवें तिका विचारलें कोणी इतून बाजारांत बसलेली इतले म्हारग कित्याक घे ना खंयसरूच मेळना म्हणून. पूण एक खोशी भोगता की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आमकां शेतकाऱ्यांक एका सायडीक आमकां कांय कुसकूट कशें करतात. आनी आयज हे नवें मेळपाक आमकां डिफिकल्टी जाली आयज खूब जाणांक की अशीच रेट शेतकारांक एक जर मोळेची 100 रुपया जर मेळटा आनी एका किलाचे भात जे आयज गोंयचो सरकार आमचे विकते घेतात 22 रुपया किलो, 24 रुपया किलो. हे आतां मोळे कितले आसतले, कितले ग्राम आसतले तुमी सांगूंक शकता. 100 ग्राम सुद्दां नासतले, 25 ग्राम सुद्दां नासतले. खूब कमी मेळटा. इतकी रेट जर मेळटा आमच्या शेतकाऱ्यांक तर हांव सगळ्या शेतकाऱ्यांचे सगळे फुडले जे जीवन आहा सुजलाम सुफलाम जावपाचें मागता. तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयज गणपती राया कडेन मागता. इतले म्हारगायेचें सरकार जर जाला न्हू, गणपती राया फुडल्या वर्सा चवथ येवच्या पयलीं ह्या सरकाराक खंयसून तरी पयस करपाचें आनी सगळ्या शेतकाऱ्यांक आमच्या शेतकाऱ्यांक तांकां सुजलाम सुफलाम करपाचें म्हणून मागता. आनी मेन गजाल म्हणजे इतली मोळी 100 रुपयान एक आयज शेतकाऱ्यांची किंमत ही आयज गणपतीन दाखोवन दिलेली आहे सरकाराक. तर सरकाराक बुद्धी दिवपाची की शेतकाऱ्यांचो रेट जो आहा, भाताचो रेट, भाजयेचो रेट आनी कितें आहा तो रेट खूब वाडोवन दिवपाचो.
जे मिनिमम सपोर्ट मॅक्झिमम सपोर्ट प्रायस जो आसा तो सकयल शेतकाऱ्यांक वचून जे तांदूळ व्हरतात कोण बाकीचे आनी जे वस्तू शेतान ज्यो पिकलेली आमचे व्हडले एजंट येवन व्हरतात आनी बाजारात आपूण विकतात खूब मोलान ते डायरेक्ट शेतकाऱ्यांक डायरेक्ट प्रायस मेळपाचो म्हणून आयज गणपती राया कडेन मागतात. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पोया फुडल्यो खबरो. गोंयकारांनी उमेदीन आनी भक्तिभावान चवथ मनयली आनी 1.5 दिसाच्या गणपतीचे विसर्जन केले. पळयात कांय खीण. गणपती बाप्पा मोरया, पुढच्या वर्षी लवकर या. माझ्या इकडे मी आणलं घेऊन हेमंत गणपती आपडल्यान खाली बा खाली गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा गणपती बाप्पा मोरया.
सावरकर आणि कुटुंबियांनी तुझे 1.5 दीस दवरून सेवा केल्ली आसा मान्य करून घेवची. चूक माग जाल्यार क्षमा करचे. तांकां बरें सगळ्यांक घरान आरोग्य दिवचे, कामा धंद्यान यश दिवचे, भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवचे आणि अशीच वर्षान वर्ष सेवा करून घेवचे आणि बरें करचे. मंगलमूर्ती. सगळ्यांक हॅपी गणेश. आम्ही सावंत फॅमिली आणि आम्ही डेकोरेशन केला इको फ्रेंडली. सगळे आम्ही पुठ्ठे आणि कागद यूज करून केला. कितले दीस लागले तुमका? आमका करपाक महिनो लागलो. सगळ्यांचो हातभार असलो, सगळ्यांनी आमका बरे हेल्प केल्या. गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सप्तकाच्या शेवटाक कांय वाठारांनी घोग्यांनी पावस पडटलो. खर वारे घोळपाची शक्यताय आसा. हवामान विभागान येल्लो अलर्ट दिला. राज्यांत पावसाचो नेट चालूच आसतलो. मळबांत कुपां दाटतली. कांय सुवातांनी अचकीत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. खर वारे घोळटले देखून जतनाय घेवपाचो सल्लो हवामान विभागान दिला. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 29 ते 24 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. पावसाचो नेट चालूच. कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस. IMDचो येल्लो अलर्ट. खर वारे घोळटले. तापमानांत उणाव. आयचे तापमान 29 ते 24 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.